हाय एवरीवन, वेलकम टू मारिया कुक. आयज हांव तुमकां दाखयता युनिक डिश एंजल विंग्स. एंजल विंग्स म्हणटा ती एक फ्लेक्सी बिस्कीट ती आमी क्रिसमसाक करताय. एंजल विंग्स म्हाका करपाक लागतले इंग्रेडियंट्स: मैदो, साकर, बिस्किटी घेवन लायतले, तांदळा पीठ आनी कॉर्नफ्लावर आनी घी घालून ते हांव मिक्स करतले आनी तेल फ्राय करतले. आतां हांव घी धाकटी 2 कुलेर हांव कॉर्नफ्लावर घालतलें. एक कुलेर भर हांव तांदळा पीठ घालता. आतां तें हांव मिक्स करता बरें. हितून 2 कुलेर हांवें घी घातल्या. हे बिस्किटीक हांव मोदल्यान लायतलें. हे पळय, हें मोदें घालपाक बिस्किटीक रेडी जालें. हें पीठ हांव मोवतलें. 1 कप घेयलां हांवें. आतां हांव थोडें चिमटी भर मीठ घालता मोवपाक. उदकान मोवता. हें पळय आमचें पीठ मोवन जालां. हांव तें मातशें करून धांकून दवरता. आतां हांव बिस्किटीक लायता. धाकटे गुये करूंक जाय म्हाका. ही बारीक पातळ करूंक जाय भाकरी. हांव 3 भाकऱ्यो करतलें. एकामेकाचेर मागीर घी घालतलें. हांव पयलीं लांटून दवरता ह्यो भाकऱ्यो. हे पळय 3य हांवें भाकऱ्यो केल्या. हांव ते एकामेकाचेर घी घालून फॉर्म करतलें ते बिस्किटींचे. हो घियेचो मिक्सर केला हांवें. ती कॉर्नफ्लावर आनी तांदळा पीठ आनी घी घाल्या ती. आतां हांव तेजें पीठ मारता. आतां हांव भाकरी घालता वयल्यान. आतां हेजेरूय वयल्यान घालता. आतां परते वयल्यान मैदो मारता. ही भाकरी वयल्यान घालता. 3 भाकरी घालली बेस लेयर येता. आतां हांव ती बरी रोल करता. पळय असो रोल जालो तो. आतां हांव ती कातरतलें बिस्किटींक. हे पळय हे सायडीची कट करूंक जाय. हे पळय येदी दिवंक जाय शेप. ह्यो आतां मातशें लाटूंक जाय. मातशींच लावन दवरता आनी लांडटा. चड लाटली जाल्यार शिड्डोता ती. स्लांट घेवपाक जाय. ती स्लांट आनी शेप दिवंक जाय ती. ना भाजता तेन्ना बरी येता ती सगळे लेयर्स. आतां हांवें म्हाजी बिस्किटी रेडी केल्या. हांव त्यो आतां फ्राय करता. आतां हांव तेल घालता भाजपाक. हे बिस्किटी डीप फ्राय करताय. आतां तेल म्हाजें तापलें. हांव ती बिस्किटी घालता.
फ्राय कोत्ता कोत्ता लेयर बऱ्यो ओपन जाता त्यो. आतां आमचे बिस्किटी रेडी जाल्या. हांव ती शुगर डस्टिंग करता तांकां. गरम आसा तेन्ना बरी डस्ट जाता त्यो. आतां आमचे एंजल विंग्स क्रिसमस बिस्किट्स रेडी. आतां हे बिस्किटी निवल्या हांव ते डब्यान घालून दवरताय. तुमकां म्हाजो व्हिडियो लायक जाला सबस्क्रायब आनी लायक कराय. देव बरें करूं.